आमी कितें करता सदांच टायम बाजारा भायर सरलो सकाळी भायर सरता हांव 8 ते 8:30 पयलीं भायर सरता एक जालें तेजे नंतर एक दीस हांव टायमार पावता एक दीस खंय गेले कडेन लेट जाता मागीर लेट करून गेलो न्ही रातीन सारकें रोडाचेर रावप आनी ते अशें पळोवप मांडून पळोवप आमकां कोण म्हणटा गवेरेडे गवरेडे मनीस न्हू गवरेडे आनी आमी भिन अर्द वर गाडी उबी करून पार्क करून पळोवप तेंकां मागीर दिसान सुद्दां दिसान रातीन 9 9:15 नंतर आनी मागीर कितें करता मागीर ते हळू सायडीन वयता सायडीन गेले म्हणटल्यार मागीर आमकां वचपाक जान पडटा म्हणटकीर आमकां दीस जाले संवय आनी केन्ना समज तो एक गवरेडो जर केन्ना कितें जालो उरलो केन्ना हांगा उडी मारीत म्हूण सांगू येता जखमी बी जाल्लो उरल्यार कांय सांगू येना इतलें डेंजर हे न्ही जनावरां फॉरेस्टा बी खबर ना ही गजाल फॉरेस्टा खबर आहा ते फॉरेस्ट नायट करतात तांकां मेळटा बी पूण ते जिपीन नायट करता न्ही ते जिपी भरले उरता तेंगे जिपी पूण जिपी उजवळा ते पयलीं वयता पूण इतल्या भरलेल्या गांवांत आतां भुरगीं बी भोंवता तेन्ना कसो जावप आतां भुरगीं भोंवता म्हळ्यार कशें आहा पळय भुरगीं भोंवता म्हळ्यार खंयचीं व्हड भुरगीं ल्हान कोण भोंवप ना ल्हान भुरगीं तशी गाडी वयता न्ही तांकां इस्कॉलाच्यो त्या गाडयांनी वयता न्ही आनी सांगू येना केन्ना भुरग्यांक बायकांनी कितले जाण वयता आमगे घरा कडेन सगळे बायकांनी वरची पडटा आमकां आनी बस वचना बस बी कांय ना थंय बुधपाली तूं जाणा आसतलो तूं आयकून तरी जाणा आसतलो कळ्ळां तुका अशी परिस्थिती आहा सद्या डेली आसता गवेरेडे आसता चालू आसा फॉरेस्टर नायट करपाक करत आहा कळ्ळां तुका पूण तेमगे ते कितें आहा ते जिपीन गेले ते खूब जाण उरता 8 जाण बी ते जिपी वाजता ते सायडीन गेले रावले ते पूण कितें करतले ते आनी कितें उपाय आहा तांकां तेंचे आनी कांय करूं येना तांकां धरपाक तेमकां धरूंक मेळना ते आमी आतां आसात आमोणे खोतीगांव हांगाच इन्सिडंट घडलो एक गवेरेड्यान गाडयेचेर अटॅक केलो अनिकेत वेळीप हो आमोणेच्यान असो ह्या दिशेन वयतालो आनी ते 3 पॅसेंजर आशिल्ले तेगे गाडयेंत अनिकेत आनी 2 पॅसेंजर आशिल्ले तेन्ना ह्या जाग्यार जेन्ना तो पावलो ह्या कुंपणा वयल्यान गवेरेडो जो एक जवळ जवळ 5 फुटांचो गवेरेडो असो तेणें सांगलें आसा आमकां तेणें तेज्या गाडयेच्या बॉनेटाचेर तेणें अटॅक केलो आनी ग्लास फुटलो इमिजिएट तो इंजर्ड जालो आनी तेज्या बॉनेटाचेरच कितले वेळ बसून रावलो तेणें गाडी हालयतकीर शेवटाक तो सकयल पडलो कितले वेळ तो हांगा आशिल्लो भयभीत जाल्ल्या अनिकेतान गाडी शेवटाक फुडें व्हरून दवरली गाडयेचो तेजो फुडलो दर्शनी भाग आसा तेजो चक्काचूर जाल्लो आसा हो धक्को इतलो जबरदस्त आशिल्लो की तेजी दोनी दारां सुद्दां ओपन जायना जाली तेणें गाडी आतां कामां व्हरून दवरलेली आसा हो गवरेडो नेमको कितें खंयच्यान येतालो हेजो शोध घेतलो गांवच्या लोकांनी हांगा लागींच्या परिसरांत तेणी शोध घेतलो इतलो व्हडलो गवरेडो इंजर्ड जाल्लो आसा तेन्ना लोकांच्या भितर आतां भयाचें वातावरण निर्माण जाल्लें आसा